Like, subscribe, and get notified. शेनवारा सकाळी हजारांनी लोक जमिल्ले केपें सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळाच्या वर्सान वर्स जावपी लॉटरी घेवपाक हे फावटी देखून सुमार 1.5 लाख लॉटरी कुपनां तेंच्यांनी छापून काडल्यात. लोक केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ते तिलामोळ जंक्शन तक जमिल्ले. गोंयचे भायलेय लोक हांगा आयिल्ले तांचें नशीब बरें आहा काय ना हें पळोवपाक. एक लॉटरीची किंमत जावन आसा 500 रुपया आनी लोकांनी तो आख्खो कुपनाचो बूक घेयलो. केपें सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळाची सर्तीचे ओपनिंग जे आसा हें आयज आसा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता लोकांची लायन. आतां ह्यो ज्यो लॉटरी ज्यो विकप आसा हे केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा थंय चालू आसा, पूण जी लायन जी आसा ती वर्सान वर्स जशी गर्दी जाता तशीच जाल्ली आसा. ह्या वर्सा ट्रिपल जाल्ली आसा अशें म्हणूंक शकता, कारण ही जी लायन आसा जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडल्यान ती तिळामोळ जंक्शन अरावंड 1.5 किलोमिटर हे अंतर आसा आनी ही थंय तेकलेली आसा. आनी गेल्या त्या वर्साक ह्यो ज्यो सर्ती आसा ह्यो ऑनलायन केल्ल्यो, पूण ह्या वर्साक ऑनलायन केले ना. गेल्या त्या वर्साक ऑनलायन केल्ले कारणान कितलेशेच लोकांक सर्ती मेळना, पूण ह्या वर्साक खंय तरी एक बूक दिवन प्रत्येकाक खूश करपाची जी तयारी आसा ही जाल्ली आसा. पावती अशी 1.5 लाख अशी पावती घातली आसात आनी जे लोक 500 रुपयांनी एक पावती काडटले तांकां आमी भरगत अशें महाप्रसाद म्हणजे मोठो अशें गाडी अशी रुपान दिवपाची केल्या. आनी ती अश्यो गाडी अशी आहा की फर्स्ट प्रायज आमगे BMW आहा 5 सिरीज, ताजे नंतर ऑडी आहा Q3, ताजे नंतर इनोवा हायक्रॉस, ताजे नंतर महिंद्राची BE6 म्हणून ती गाडी, ताजे नंतर महिंद्रा थार आसा, मागीर ताजे नंतर विंडसर आसा, हायरायडर आसा, ग्रँड विटारा आसा, क्रेटा आसा आनीक अश्यो आनीक 10 अश्यो आनी 10 आसात. सगळे टोटल 20 अशी आमी महाप्रसादाची कुपनाचे आमी बक्षिसां दवरले आसा. पोरू ऑनलायन केल्ले ओन कशें केलां? ओन आमी ऑनलायन अशें दवरना, अशी लायन अशी वेवस्था बरी केली आसा. सगळे हांगाच अशें दिवपाक गेलो. ऑनलायनी लागून मातशी कंप्लेनी येयल्यो, ताका लागून ऑनलायन आमी बंद दवरले आनी हांगा अशें आमी लायनीन बरें आमी वेवस्था दवरल्या. पुलीसय आमकां बरें सपोर्ट करतात आनी बरगत जसो पुलीस थंय स्टाफ घातला तशें आमी सेक्युरिटी हांगा बरी घातली आसा आनी सुरळीत अशें आमगे तो वेव्हार पळय चालू आसा आनी सुरळीत पळय लोक घेवन वता आनी वतना आमकां धन्यवादय दितात. अशें आमी वेवस्था केल्ली आसा. पोरू पेक्षा अंदू लोक चड एक्सपेक्टेड, पोरू पेक्षा अंदू टिब्बली लोक जाल्लो आसा. आमी अशी करपाक गेला की प्रत्येकाक एक बूक दिवन सगळ्यांक सॅटिस्फाय करपाचें अशें आमी आतां हे उपक्रम दवरला. तयारी आसा ही जाल्ली आसा. आतां पळोवंक शकतात लोक येत आसात, लायन वाडत आसा आनी जे ह्या वर्साची कमिटी आसा तेची अरेंजमेंट पळयलें या ट्रॅफिक पोलीस जावं या पोलीस जावं तेंचे सगळ्यांचे अरेंजमेंट पळयलें जाल्यार खरेंच सारकें एकदम बरें आसा, कारण कसलीच कटकट नासतना ह्यो सर्ती काडप हें सगळें काम जें आसा हें चालू आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.